ढवळे बायपास फ्लायओव्हर रस्त्यार एक एमएच पासिंग गाडी रस्तो विभाजका कडेन ओमतली. सुदैवान जिवीत हानी जाली ना. गाडयेंत आशिल्ल्या 4 जाणांक किरकोळ दुखापत जाल्या. अग्निशामक दळूय वेळार घडणूक थळार पाविल्ले. आरडीएक्स गोवा खातीर ढवळेच्यान विदिता प्रभू. आमकां 13:51 कॉल आयिल्ले, एक्सिडेंट जाला आनी गाडयेन पॅसेंजर आसा. आमी इमिडिएटली टर्न आवट केले आनी हांगा पावले आनी पळय दोन फिमेल आनी 2 मेल आशिल्ले. आमच्या पयलीं तांकां लोकांनी काडलेले आनी ते इंजुरी अशी कांय ना, मायनर आसा. ओके, तशें कांय कोणाक कांय ना जालें? तशें कांय गाडी डिवायडराचेर हें जाली, चडली वयर. ना, कांय पळोवना. आमच्या पयलीं ती हें जाल्ली आसली. एम एच गाडी ती. हय, गाडी number MH 46 DQ 8230 WagonR. पण कोणाक काय मार लागोना? कोणाक कांय मार लागना, मायनर इंजुरी आसा.